नमस्कार. 25 तारखेक गोवा विधानसभेचे स्पिकराचे इलेक्शन आसा. म्हणजे खातीर आमी सगळे जाण भारतीय जनता पक्ष, मंगो पक्ष आनी 3 अपक्ष असे सगळे मिळून आज फॉर्म भरपाक हांगा आयिल्ले आसा. एक बरो मनीस गणेश गांवकर हाच्या नांवान भारतीय जनता पक्षान हो फॉर्म भरला. ताका अनुमोदन म्हजे बरोबर बाकीच्यांनी दिल्लें आसा. आनी हें इलेक्शन येता त्या 25 तारखेक आसा. 11:30 असेंब्ली ओपन जातली आनी हें इलेक्शन थंय जातलें. म्हाका खूब आनंद जाता, कारण एक बरो गरिबींतल्यान वयर आयिल्लो मनीस आज स्पीकर पोस्टाक करता. आनी जे ते आमचे 100% आसा. आमी 33 जाण आसा आनी ओपोजिशन फक्त 7 आसा. त्या खातीर जैत कोणाचें जातलें ह्या बद्दल दुबाव ना, कोणाकूच ना, तुमकांय ना आनी आमकांय ना, हें म्हाकाय खबर आसा. त्या बद्दल अभिनंदन आमी त्या दिसा करतले. ताका तेन्ना सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. दसरो चल्ला, दसरो येतलो, नवरात्रोत्सव चल्ला आनी एक वेगळें वातावरण गोंयांत आसा. सुंदर अशें वातावरण म्हणटा, पवित्र अशें वातावरण गोंयांत. आनी हें वातावरण घेवन आमी विधानसभेक अनेक विशय म्हणटा पळय, जेन्ना तुमी गणेश गांवकर स्पीकर आसता त्या दिसान आतां कशें आसा, हें जें डिसिजन आसा हें पार्टी डिसिजन आसा. वेगवेगळ्या तरेन पार्टी जेन्ना वता तेन्ना वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी मनात दवरून पार्टी विशय हाडाळटा. आनी त्या खातीर हो त्या पार्टीचो विशय आशिल्ल्या कारणान ताचेर हांव चड उलयना. आनी इतलेंच हांव सांगूं शकता, गणेश बरो शिकिल्लो भुरगो. म्हज्या भावा बरोबर तो प्रसाद आशिल्लो, दिपका बरोबर. दीपक हो माजी आमदार. आनी सगळें ताचें शिक्षण फोंडेच्या GVMCंतूच जालां. आनी त्या खातीर ताचें अभिनंदन हांव पयलींच करतां, पूण त्या दिसा मोठ्या प्रमाणांत अभिनंदन करता.